हे गाईज गुड मॉर्निंग. सकाळी उठले काय ना आपल्या फेसार आयस अप्लाय केला. आयसला तेका फेस म्हणजे चड ग्लोईंग कशें दिसता आनी हो पळय भायरचो व्यू काय बरो दिसतालो. आनी गेलें हांव न्हांवपाक. न्हांवन बी आयलें काय दिवो बी लायलें. दिवो बी लावन मागीर मम्मान डोसा केल्ले. डोसा बी खाल्ले, लिपस्टीक लायलें आनी भायर सरलें. भायर सरलें काय मातशे विडियो काडले आपले हांवें फ्रंट कॅमेरांतल्यान बी बरें दिसतालें म्हणून. आनी जालें हांगा आतां भायर सरलें आयज आनी वारो मारतालो कसलो सकाळीं जालें आनी बसीक रावलें हांव. बस शाप गर्दी येता. रेस्ट लोकांचो बी विडियो काडूंक तापोवंक काय म्हणून विडियो काडूंक ना हांवें लोकांचो. मागीर जालें फोंडें पावलें काय मागीर परत न्हिदलें हांव पणजे पावसर. पणजे पावलें. पणजे पार्कींग करता तें मागीर देवळान गेलें. देवळान पांयां बियां पडलें आनी बसीन बसलें. मागीर आक्षी पावलें. आक्षेंतल्यान देंवलें काय थंयच्यान चलत वचचें पडटा मातशें. चलत गेलें ऑफिसान पावलें. मागीर जनावर भायर रावल्लें आमचें. गेलें ऑफिसान काम बीन केलें. मागीर उदक मारपा खातीर भायर आयिल्ले आमी. सो उदक मारून तोरां बिरां जाल्लीं. मागीर लंच टायम जालो आनी आमच्या ऑफिसांनी पेनां बिनां चोरी जाता. ऑफीस बॉय जालें लॅपटॉप बंद केलें आनी भायर सरलें हांव. मागीर रावलें 10 मिनटांनी बस आयली काय चडलें बसीन. मागीर घरा पावलें. घरा पावून हांव मागीर पुलाव केले हांवें. मम्मीन कांतून दिल्लें म्हाका सगळें. घरा पावून जेयलें बियलें न्हालें बिलें आनी आतां बसलें. जालें. थँक्यू.